चिंबेल लेक तुमकां खबर आसा की जायते वर्सां आमी तेजी लढाई केली आनी हांवें एक दीस हांगर स्ट्रायकूय केल्ले आझाद मैदानाचेर आनी म्हाका बरो सोयेग मेवलो आनी जायते जाणांनी म्हाका म्हाज्या एका प्रोटेस्टाक येवकार केलो आनी आदार दिलो। तेच परी आमी ही झूज लढोन गांवचे लोक सगळे एकठांय जावन आमी हो झूज मांडलो आनी आमी ते IT पार्क स्क्रॅप केली। आता परत परत ह्या जाग्याचेर कित्याक तुमचो लक्ष? जेन्ना गांवच्या लोकांक हो प्रोजेक्ट नाका जाल्यार गव्हर्नमेंट मुद्दम ह्याच स्थळार कित्याक घालता? तुमचे 40 आमदारांच्या जाग्यांचेर तुम्ही व्हरून घाला, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी आमच्या चिमला गांवांत नाका, कारण आमच्या चिमला गांवांत बेसिक नेसेसिटीज ना। आमकां उदक फकत 4 वरां मेवता आनी इतली सोबीत ती चिंबेल लेक जंय कितलो लोक येता पळोवपाक आनी ती इतली ब्युटी आसा ती तुम्ही पळयल्या पासून तुमकां शॉक जातले। आनी एक MLA पासून चॅलेंज केले की ते उदक सारकें न्हू म्हणून हांवें पिवन दाखयलें ते MLA आयज पासून हांव जिते आनी हांव हिंगा आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेता। तेच परी प्रत्येक वेळार एकवटान फुडें सरून ग्रामसभेक आमच्या लोकांनी ताचेर विरोध केलो आनी हे प्रशासन स्थांभ आनी हे युनिटी मॉल आमकां कित्याक जाय? आमकां इस्कॉल ना, आमकां प्लेग्राउंड ना, आमकां मार्केट ना, आमकां कांयच ना, पूण ते जागो जंय ती येता ते आमकां हे प्रशासन स्तंभूय नाका आनी तुजे युटिलिटी मॉलूय नाका। तशेंच हांव पळयत कोत्ता आमी पळय कितलींच रेजोल्युशनां घेतली आनी ह्या रेजोल्युशनान क्लियरली आमी स्टेट केला की आमकां हे प्रोजेक्ट्स नाका आनी आमकां कॉन्फिडन्सान घेयनासतना हे टुरिझम डिपार्टमेंटा कडेन ही खातें आसतना हे जागो आसतना तेणें कशें दुसऱ्यांक दिवचे आनी हे प्रोजेक्ट कशें तेणी चालू करचे एक व्हडलो प्रश्न आमच्या गोंयकारांक। आनी एक आमचे गोश्ट आमच्या चिमला पंचायतीन जेन्ना हांव एक VDC कन्वेनर आनी जेन्ना हांवें हो प्रश्न आमच्या सरपंचाक केले की सरपंच इतले रेजोल्युशन आमी गेले तेन्ना तुमी कितें केला रेजोल्युशनाचेर, तेन्ना तेणें सांगलें म्हाका आपणें चीफ मिनिस्टराक आपणें धाडलें, ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टराक आपणें धाडलें एंड टू द डायरेक्टर ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम हांकां सगळ्यांक कॉपी केले आनी आमकां ही नाका, आमच्या लोकांक ही नाका म्हणून तेणें ही लेटरां सगळे डिपार्टमेंटाक धाडले। आनी बरीशी गोश्ट फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा आमचो तो डायनामीक म्हणून येता म्हाका डायनामीक सरपंचान एक रेजोल्युशन घेतले फोर्टनाइट मीटिंग। इट इज रियली फर्स्ट टाइम इन चिंबेल that all the पंच members along with the sarpanch has taken an initiative to be along with the people, and really I am very much happy that for the first time the sarpanch is with the people for this project. Secondly, I would only say that this is only to put it in our eyes. ये फकत आमकां ये लोटोवन घालता सगळे जंय मूय लोकांक शिपडाव पयले कोलाचे जाले मागीर IT पार्काचे जाले कोदार थिंगा आतां चिमला जाले रामाचे हत्ते जाले हे सगळे लोकांक सारके हे डिस्प्यूट करीत रावले आनी आमकां हे प्रोजेक्टाचे दान मन डायवर्ट केलेले आसा। त्या खातीर हांव मागता सोमेस म्हज्या गोंयकारांक सगळ्यांनी आमकां तेको दिवचो येवचे आमच्या गांवांत आनी पळयचे हे थोडे आयतारा दीस 10 वरांचेर मागता सोमेस्ता लागीं जावं सगळे NGO एक्टिविस्ट जावं आमचे गोंयचो लोक यो आनी पळया हो सोबीत चिंबेलची लेक आनी तुमीच निर्णय घेया की हो प्रोजेक्ट तुमकां जाय वो नाका ते।